जॉब स्कॅम किंवा जॉब स्कॅन्डल हे प्रकरण गाजत आसा. पूजा नायक म्हणटा एका बायलेक पुलिसांनी अरेस्ट केले. त्यानंतर एक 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 भानगड्यो उक्ताडार येवपाक लागल्यो. फाटल्या वर्साच्या मॉन्सून सेशनान तशेंच ह्या वर्सा मॉन्सून सेशनान on the floor of the house तशेंच विधानसभे भायर आमचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय हे सातत्यान म्हणटाले की नोकऱ्यो भायर विकतात. ह्या जॉब स्कॅमान किंवा लिंक आशिल्लो मनीस ताची बॉडी आज मेळ्ळी. हे कितें म्हणजे ताजेर प्रेशर आयलो, हाजेर चवकशी जावपाक जाय. This is nothing but chain breakage. म्हळ्यार कशें, एक मनीस जर संवसाराक अंदरलो किंवा त्या हातूंतलो गेलो जाल्यार सगळे रफा दफा गुंडाळपाचे आनी कंप्लेंट जावपाक लागले. आनी आतां जर हे जर सिंगल विंडो जर कंप्लेंट कोण दितले येवन जाल्यार आज एसआयटी फॉर्म करपाची गरज आसा, कारण हे फॉलोअप करपाकूय बऱ्याक पडटलें. And to go to the exact म्हणटा ताजे सारके फावंडेशना पर्यंत, कारण पुलीस स्टेशनाचेर ऑलरेडी पुलीस लोडेड आसा विथ वेरियस केसीस. जे पर्यंत हे स्कॅमाचे जे एंड पर्यंत मुळा पर्यंत सरकार वचना आनी जे आमचे कितलेशे यूथ जे आमचे बेकार आशिल्ले जांकां बळी पडल्यात तांकां न्याय मेळना, त्या पर्यंत जितले रिक्रुटमेंट ऑन गोईंग आसा सद्या ते सगळे होल्डार दवरात.